नमस्कार मित्रांनो, हांव टिंगरे उलयतां. फाटल्या दिसांनी पळयला तुमी एक व्हिडिओ व्हायरल जाता की एकटो भुरगो, तरणाटो भुरगो घोड्या हॉर्स रायडींग करता हायवेचेर. बरें दिसलें पळोवपाक की असो तरणाटो कनिश पेडणेकर म्हणून ताचें नांव आसा, बिचोलीचो. एक बरी गजाल आसा की ह्या भुरग्यान बरो इंट्रस्ट घेतलेलो आसा हॉर्स रायडिंगाचो, आनी तो म्हणटा की शेतां भाटां थंय वचून आपूण रायडींग करतलो जाल्यार आयज शेतां भाटां उरलेलीं ना अशें तो म्हणटा. आयज व्हिडिओ काडपाचें इतलेंच कारण की चल मेरे घोडे टिक टिक टिक, चल मेरे घोडे टिक टिक टिक, धूम हिला के चल घोडे टिक टिक टिक, अशी रायम्स पोएट्री आमी आमच्या भुरगेपणान आयकलेली आसा, हिंदीन पोयम. आयज अक्षरशः पळयता एक तरणाटो घोडो चलयता. थोडे ताका कमेंट्स येता की हायवेचेर चलोवप डेंजरस आसता. खंय पळोवंक गेल्यार तें सारकें आसा, कित्याक आयज काल गाडयो फास्ट चलयतात, त्या घोड्याक कितें जावं शकता, प्लस तो रायडर आसा ताकाय कितें जावं शकता कित्याक तेणेन तो हॉर्स रायडिंगाचें हेल्मेटूय घालूंक नासलें. सो एनीथींग कॅन हॅपन. इट्स अ हायवे, इट्स व्हेरी डेंजरस. मात ताचे प्रमाणे असो जागोय ना की तो रायड करतलो. ते नॉर्म्स तेणें मातशें सांबाळचें. मात ती एक बरी गजाल, बरी इन्स्पायर करपाची गजाल कशी भुरग्यांक. आयज कालचे भुरगे बरे बरे बायक सोदता, बरे बरे कार सोदता, हाय वेरियंटाचे बायक जाय तांकां, बरे हाय स्पिडाचे जाय, बुलेट ढाक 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 करून चलता. असल्या स्थितीन एक भुरगो घोडो चलयता आनी तेची काळजी घेता. घोड्याक कितें जाय कितें नाका, ही एक बरी गजाल आसा. एका लोकांनी खूब लायक केल्लो आसा आनी लायक करपाची गरज आहा, तेची बायट घेवपाची गरज आहा आनी ताका आमचो गोंयचो हिरो म्हणून करपाची गरज आहा. पब्लिसिटी ताका चॅनलाचेर हाडून ताची बायट सुद्दां घेवपाची गरज आहा. इट्स रियल तरणाटो भुरगो अशें एक हॉर्स रायडींग आनी घोडो सांबाळपाक तेचो इंट्रस्ट ताणें दाखयल्ले आसा. ही बरी गजाल, म्हाका तर आवडली. तुमकां कशें दिसलें तें सांगात. थँक्यू. सो 2-3 दीस पयलीं एक व्हिडिओ खूब व्हायरल जाल्लो इन्स्टाचेर आनी फेसबुकार की एकटो चेडो घोडो खूब फास्ट चलयता हायवेचेर, काळे कपडे घातल्या, तोंड धाकला आनी खूब सस्पिशियस दिसता. सो तो चेडो हांव कनिश पेडणेकर बिचोलच्यान. आनी त्या व्हिडिओचेर खूब बरे कमेंट्स आयले आनी खूब वायटूय कमेंट्स आयले. व्हिडिओ खूब व्हायरल जाल्लो इन्स्टाचेर करतात, ताका त्रास करतात, खूब टॉर्चर करतात. घोडो खूब फास्ट चलयता हायवेचेर, काळे कपडे घातल्या, म्हाज्या नांवान एक तोंड धाकला आनी खूब सस्पिशियस पुलीस स्टेशनान. सो तो चेडो हांव आनी तेंच्यांनी म्हणलो की म्हाका बेगीनच्या बेगीन बाबा घोडो हाडात. त्या व्हिडिओचेर खूब बरे कमेंट्स आयले आनी खूब वायटूय कमेंट्स आयले की आमी घोड्याची एट्रॉसिटीज करतात, ताका त्रास करतात, खूब टॉर्चर करतात. आनी ह्या सगळ्याचो रिजल्ट जालो म्हाज्या नांवान एक पुलीस कंप्लेंट जाली बिचोले पुलीस स्टेशनान. आनी तेंच्यांनी म्हणलो की म्हाका बेगीनच्या बेगीन बाबा घोडो हाडात तुमी पुलीस स्टेशनार आनी मेडिकल